साउथ वेस्टर्न रेल्वे एका ट्रॅकाचो डबल करूंक सोदता. गोवा गव्हर्मेंट डज नॉट वॉन्ट दॅट डबल ट्रॅकिंग. वी आर व्हेरी क्लियर. वी विल नॉट गिव एनी परमिशन फॉर डबल ट्रॅकिंग. की कोंकण रेल्वेच्या रुटाचेर खंयसरूच कोळसो केन्नाच येवचो ना, केन्नाच येवचो ना कोंकण रेल्वेच्या रुटाचेर. After Union Minister Ashwini Vaishnav's announcement on double tracking of the Hospet-Vasco line and coal transportation, political debate in Goa has intensified. While the opposition is targeting the government and questioning the CM's assurances, the BJP and the Chief Minister are working to manage the controversy. गोंयकारांक फाल्यां गणपती गोंयकारांक पावलो आनी गणपतीन गोंयकारांचे दोळे उगडले की भारतीय जनता पार्टी जी फटिंगपणां करता गोंयकारां कडेन ती खंय ना खंय तरी उक्ती पडल्या अशें म्हाका दिसता. भारतीय जनता पार्टीचो गोंयचो जो चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंताचो सरकार आसा तो म्हणटालो की डबल ट्रॅकिंग ही लोकांच्या बऱ्या खातीर म्हणून, डबल ट्रॅकिंग ही पॅसेंजर ट्रान्सपोर्टेशना खातीर म्हणून. पण जेन्ना सेंट्रल गव्हर्मेंटान आज भारतीय जनता पार्टीक नागडे केले तातूंत दिसून येता की भारतीय जनता पार्टीचो गोंयचो सरकार खंय ना खंय तरी गोंयकारांक फटयता. आमी पळयलां की कोल ट्रान्सपोर्टेशनाक लागून आनी ज्या तरेन कोल ट्रान्सपोर्टेशन जाता ताका लागून पोल्युशन कितलें वाडलां तें, एनवायरमेंटल डॅमेज कितली जाता ती, आनी लोकांक हेल्थ इश्यूज कितले जाता ते. अशें आसतना गोंयकारांक जेन्ना हो प्रोजेक्ट नाका तेन्ना सरकार तो गोंयकारांचेर कित्याक फोर्सफुली घालता हो मोठो प्रश्न आसा. कारण हातूंत भितर फक्त एकल्याचोच विशय गुंतला तो म्हणजे अदानी. आज मॅक्सिमम कोल जो वता गोंयच्या भायर तो सगळो अदानीचो आसता. अदानी हे कोण अदानीचे पार्टनर हे आज म्हाका दिसता सगळ्या जगाक खबर आसा. आनी तांचे खातीर हो डबल ट्रॅकिंग चल्ला. गोंयचो विचार खंयच भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान करूं ना. आनी आमी सांगले हे फोटी मारता म्हणून आयज स्पश्ट जाल्लें आसा, सेल्फ डिक्लेअर केल्लें आसा की हय ते फोटी मारताले म्हणून तेच आतां सांगून दितात. सो हे पळय सगळें कोल ट्रान्सपोर्टेशन बिकॉज ऑफ वीच गोवा विल गेट डिस्ट्रॉयड. जावं आमचें एनवायरमेंट, जावं आमचो टुरिझम सेक्टर, जावं लोकांचो हेल्थ. द काउंटडावन ऑफ मोदी अँड द काउंटडावन ऑफ डॉक्टर प्रमोद सावंत हॅज ऑलरेडी बिगन. गोंयकारांनो एकवटान रावया आनी ह्या 30% SOS सोल्ड आउट सरकाराक भायर उडोवया. काल आम्ही पहिले की दुगलेपणा या भारतीय जनता पार्टीची. आदलो मुखेलमंत्र्यान सांगिल्ले की गोंयान आपूण डबल ट्रॅकिंग जावपा दिवचो ना. आणि काल आम्ही पहिले की मिनिस्ट्री ऑफ रेल्वेन सांगले की हॉस्पेट टू वास्को द गामा वाया हुबली हाचे रूट अनवेलिंग करता फॉर डबल लेन. आता सांजचे हांवें पहिले खंयच्या तरी एका मिडियान घातला की 0.6 हेक्टर जागो खंय ते आतां एक्वायर करतले. खंयचोय जर प्रोटेस्ट करत आमी इतले प्रोटेस्ट केले काँग्रेस पक्षान, सदांच पुलीस मुखार आसता, आमकां आडायता, वचपाक दिना. फाटल्या दिसांनी जेन्ना आमी बीजेपीच्या ऑफिसाचेर मोर्चा व्हेल्लो थंय तांणी 4 बसीचो फोर्स लायिल्लो मरे. आयज गोंयचे सरकारान आनी स्पेशली आमचे गोंयचे सीएमान सगळे गोंयकाराक दाखयलेले आसा की कशी सरकार एसेंब्ली भितर आनी एसेंब्ली भायर फोटी सांगता ते. पयलीं ह्या सरकारान सांगलेले की पोर्ट एक्सपान्शन या कोल एक्सपान्शन दिवचे ना म्हणून. आनी आयज आमी पयले स्टेटमेंट गोंयचे सीएमाचे की तो हूंय ही विल फॅसिलिटेट द एनवायरमेंटल क्लियरन्स इन स्पेशली फॉरेस्ट एरिया फॉर रेल्वे एक्सपान्शन प्लॅन इन गोवा. आतां आमी पळयलेलें आसा की सरकार पयलो आदलो सीएमान म्हणलेले मनोहर पारीकान की डबल रेल्वे लायन इज फकत कोल एक्सपान्शनाक लागून आनी फकत क्रॉनिक कॅपिटलाक लागून. पूण आयज सरकार हो क्रॉनिक कॅपिटलाचो ह्या गोंयचो हें आयज सिद्ध जाता. आयज आमी पळयलेलें आसा रायट फ्रॉम 2015 हो प्लॅन आशिल्लो गोंयभर कोल हाडपाक आनी गोंयकाराचो धंदो आनी गोंयकाराचो पर्यावरण पळय आसा तो काबार करपाचो. त्या वेळाचेर जी भुमिका आशिल्ली आनी आतांची भुमिकेन भितर खूब फरकय बीन आसा. आनी तातूंत भितर डबल ट्रॅकिंग हो कोळश्या खातीरच नाशिल्लें तें. मदीं ताजो विशय आशिल्लो तो पॅसेंजरी आशिल्ले. ताजे नंतर आतां कितें तरी 7-8 वॅगन्स आसा त्यो वतात, बंद हातून वतात आनी वेवस्थीतपणे तो सगळो चालू आसा. पण डबल ट्रॅकिंगाच्या हातूंतल्या स्पेशली फॉर त्याच खातीर असो विशय नासतना आतां ते रेडी जर आसा जाल्यार ताजे सरकार योग्य तो निर्णय घेतले. आतांच्या संदर्भात जर विचार केलो अजून काय ते जावना. पण ह्या संदर्भात त्या वेळाचेर सुद्दां सरकाराची भुमिका तशीच आशिल्ली. ती जर कोल जर आसा जर करपाची जर आसा जाल्यार तो
बंद हातून व्हरपाचो तो पॅक हे आसपा जाय, कोणा लोकांक त्रास जावचे न्ही आनी तातूंतल्यान ते वेवस्थीत तातूंत म्हणजे गोंयकारांक त्रास जावचे न्ही, गोंयच्या एनवायरमेंटाक त्रास जावचे न्ही, ह्यो सगळ्यो गोश्टी तातूंत त्या वेळाचेर चर्चा जाल्ली आसा, डिबेटी जाल्ली आसा आनी तातूंतल्यान काही विशय फुडें गेल्ले आसा. काही गजाली अश्योय बी आसात की ताका विरोध करपाक जाय म्हणून, म्हणजे आज काल गोंयांत तेंच चल्लां. फाटलो सगळो इतिहास काडून पळयात, कोंकण रेल्वे विरोध करात, आनी कितें जालें विरोध करात, प्रत्येक जाण विरोध करात. अजुनूय आमकां विचार करपाक जाय की गोंयचे इकॉनॉमी किंवा गोंयचे फुडले जे ड्रीम म्हणटात ते आमी ते कित्याचेर आसा, फक्त टुरिजमाचेरय आसतलें काय ना, तें गोंयचे बाकीच्यो सगळ्यो गजाली आसा ह्यो सगळ्यो विचारान घेवन सरकार योग्य ती भुमिका तातूंत भितर घेतली. परत एकदां सांगता, कोल जितको आसा पळय न्ही ताजी कॅपेसिटी आनी वाडची ना गोंयांत. हांव क्लियर करता. इके जर तेंच्यांनी म्हटलें ते कोल तो घेता शब्द, तितून म्हटलेलें आसा क्लियर कट जर पळयत, टुरिजम म्हटलेलें आसा, ट्रेड म्हटलेलें आसा, बाकीचें सगळें आसा भितर. वाय दे आर टेकिंग कोल जितके परमीट केल्लो आसा पळय आतां पर्यंत तितकोच ताज्या वयर वाडचो ना.